firm on their demand to scrap Goa Miles. The North Goa Tourist Taxi Owners Association held a peaceful protest at Paryatan Bhavan Panjim on Thursday. Vasudev Arlekar, President, North Goa Tourist Taxi Owners Association, said despite informing about the peaceful protest, neither the GTDC chairman Dayanand Sopte nor any other authority was present at the office. President, North Goa Tourist Taxi Owners Association Vasudev Arlekar expressed disappointment that no MLA nor any other authorities was present to listen to their grievances. They decided to cancel the protest, which was to be held on Friday. Earlier on Wednesday, the taxi owners had demanded the government should scrap Goa Miles within 10 days or they would agitate. అంత మెమరాండమ్ అమ్మి సగల మినిస్టర్ కన్సర్న్ మినిస్టర్ అండ్ కన్సర్న్ డిపార్ట్మెంట్ తిటన్ టూరిజం ట్రాన్స్పోర్ట్ సగలే येतात आणि त्यांका सांगलेले की आम्ही 7 दिवसाचा तुमका टाइम देता आणि 7 दिवसा भीतर आमका आफोन आवने या प्रश्नाचा तुम्ही सुटावा करूंग जाऊन पण त्यांनी आमका आफोंग ना त्यांना आम्ही म्हटलेले की जर तुम्ही आमका 7 दिवसा भीतर आफे ना जाल 11 जुलै आणि 12 जुलै काय पर्यटन भवनाच्या फुडल्यान पीसफुल धरणे धरतले पण आज आमचे सगळे एक्झिक्युटिव जमलेले असा पण आमची नोंद घेवपाक हे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक 10 दीस पयले पासून कळून हांगासर कोणा कडेन उलयतलो जाल्यार हांगासर GTDCचो चेअरमॅनूय ना मॅनेजींग डायरेक्टर ना कोण हांगासर ना आनी व्हडले सांगपाची गजाल म्हणजे आमचो बॅड लक म्हणपाचो की काल रातीक जो व्हडलो घडामोड सरकारा मध्ये जाली त्या सरकारांतलो एकूय मनीस सध्या म्हाका दिसता की मिनिस्टर जावं जो MLA हांगासर ना जे 10 MLA काँग्रेसचे BJP गेल्या आनी सरकार आनीक गट करपाक जे आतां जे वावुरतले म्हाका दिसता आनीक म्हयनोभर तरी तांकां वयतलो आमच्या सारक्या गरीब लोकांचेर नदर घालपाक आनी आमचो प्रस्न सोडोवपाक ताका लागून हांव मागतां आमचे सगळे जितलेय मेंबर आसा त्या मेंबरां कडेन नोतांतल्या की हेच्या फुडें आमी जे एक्शन करपाची आहा ती थोड्याच दिसांनी आमी तुमकां कळयतले आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटान आनी फाल्यां आमी हांगासर बसपाचे नाका हांगासर कानार घेवपी दोळ्यार घेवपी मनार घेवपी कोणूच ना आनी आमच्याकडे पळयतलो एकूय ऑफिसर हांगासर ना. Earlier on Wednesday, a meeting of Association of Tourist Taxi Owners and All Goa Yellow Black Taxi Association at Talegaon resolved to oppose Goa Miles service, claiming it was killing Goa's traditional business of several decades. The meeting was supported by Congress MLA Alesso Reginald Lorenzo, NCP MLA Churchill Alemao and Mahila Congress Chief Pratima Kutino. The president of All Goa Tourist Taxi Association of Goa, Chetan Kamath, warned that they would come out on the streets if their demand was not fulfilled. आमका दिसून आयले की आमका कितलो सपोर्ट आसा तो हांव जेन्ना आमका जेन्ना सीएमान म्हटल्यार आमी चर्चिल सरा कडल्यान अपॉयंटमेंट घेवन आमी सीएमा फुड्यान गेल्ले मेळपाक आपली मिडिया आसली तुमी आसले प्रेजेंट थिंगा सो आमी थंय 1.5 वर रावले तेज्या उपरांत आमकां आफयले भितर सरान आमकां बसले आमी बट आमचो जो क्वेशन आनी कितें आसले जो आमचे कितें मागणें आसले ते फुलफील जाले ना तशेंच आमचे डायनॅमीक CM म्हणटा हांव बा प्रमोद सावंत हो खरोच बरो मनीस हांव ना म्हणना मे बी तेज्या सायडीक कितें आसा त्या खातीर बीन तो तेजे कितें तरी मे बी तो गोवा मायल्साक सपोर्ट करता जातलो बट सर हांव प्रेसा माध्यमान तुमकां सांगूंक सोदतां वी आर नॉट अगेन्स्ट टू द गोवर्मेंट बट आमचे जे मागणे आसा जे आमचे कितें आसा ते तुमी सर आयकून घेयात लोक दुकोल मेल्लो तो तें पोटा भूक लागलो पोटा ते भुता आसतना ते पोट पांय मारताय तूं तें पोटा मारपा पास ना बसत ते एकवटान रोयले आनी इतले गोंयकार उलय ते तरी रावूं जाय त्याच तरी गोंयकार गोंयां उरूंक जाय म्हळ्यार गोंय खबर सो हांव 100% म्हाका गॅरंटी आहा CM कितें तरी डिसिजन दितलो. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकर अँड जॉन डिसिल्वा पांजिम.